Hello everyone, welcome back to my mini blog. So आयज आमी कोत्ताय वेजिटेबल कुर्मा. सो हांवें म्हाजी एक कांदी घेयला आनी तितून हांवें थोडेंशें ऑयल घायला आनी मागीर हे सगळे ड्राय स्पायसीस हांवें तितून घायलाय आनी 2 मिरसांग्यो आनी करीपत्ता घायला आनी मागीर एक कांदो बारीक चॉप करून घायला आनी मागीर हांवें तें फोंड 1-2 मिनटां खूब भाजलां आनी मागीर हांवें 2 टोमॅटोज घेयलाय आनी ते हांवें प्युरे करून हांवें ते मातशें तितून भाजलां. मागीर हांवें हे सगळी मिक्स वेजिटेबल घेयलाय आनी ते घायले आनी मागीर मातशें ते भाजले 1-2 मिनट आनी मागीर हांवें तितून हे स्पायसीस उडयलाय सगळे 1 टेबल स्पून एंड देन मागीर हांवें तितून लायक 1 कप 1.5 कप अशें उदक घायलें आनी तें मातशें बरें मिक्स केलें आनी मागीर हांवें तितून ताली धांपून तें शिजपा दवरलें आनी मागीर हांवें मिक्सरार वांटपाक थोडोसो लायक 1/2 कप असो ग्रेटेड कोकोनट घेयलो आनी पॉपी सीड्स घेयला हांवें आनी तुमी 3-4 कॅज्यू नट्सूय उडोवपा जाताय म्हाका कडेन नासले आनी मागीर हांवें लसूण घायली 6 अशें आनी मागीर तें वांटून घेयलें आनी तें वांटून जाता म्हणल्यार म्हाजी भाजी एक सायडीन शिजोन रेडी जाली. मागीर हांवें तितून ग्रीन पीज उडयले फ्रोझन आनी मागीर भाजी घायली पेस्ट घायलो रेडी केलो तो आनी तो बरो मातसो मिक्स केलो आनी तितून हांवें मागीर आनी 1 कप उदक घायलें आनी उदक घालून मागीर हांवें तितून 2 टेबल स्पून गरम मसाला घायलो आनी तुमकां कितें टेस्टा उडोवपा जाय जाल्यार तें तुमी उडोवपा जाता आनी 6 to 8 मिनट्स अशी भाजी शिजोवपा दवरली एंड या इट्स रेडी आनी मागीर हांवें गार्निशिंगाक थोडीशी जिती कोथमीर घायली फ्रेश फ्रॉम द गार्डन एंड इट्स रेडी. इफ यू लायक माय टुडेज मिनी व्लॉग, प्लीज लायक, share and subscribe and see you in my next video. Bye.